तुमका परत एकदा हे सगळे कसे झाले हे म्हाका एक सांगा तुम्ही प्रेसिडेंट झाले कसे तुम्ही पळय जेन्ना पार्टी कॉन्स्टिट्यूट जाल्ली तेन्ना नॅशनल प्रेसिडेंट हांव आसलो आनी म्हाका आतां रिसंटली आमचे जे फाउंडर मेंबर्स आसात तेंच्यांनी एक पत्र बरयलें की आयज जे पार्टीचे भितर खुबशे आवाज जाता जावं सो मिडियाच्या माध्यमांतून सोशल मिडियाचेर खुबसो स्टेटमेंट्स आउट जाता आनी जे पार्टीक आनी ओवरऑल जो पार्टीच्या ऑर्गनायझेशनाक हर्ट जाता सो तेका लागून फाउंडर मेंबरांनी म्हाका लेटर बरोवन हेजेर कितें तरी तोडगो काडपाचो पडटलो आनी ते सगळे पॉयंटली तेंच्यांनी मेन्शन करून म्हाका लेटर बरयलें आनी त्याच लेटराचेर आयचे जे तुमकां पयलें आसतलें आयज सकाळचे आमी अनाउन्समेंट केल्लें आसा पयलीं म्हटल्यार जे टर्मिनेटेड 10 टर्मिनेट मेंबर केल्ले आसा मीन्स जो कॉन्स्टिट्युशनल जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशनाचेर आसा त्या पद्दतीन फॉलो करिनासतना तांकां टर्मिनेशन हें काडलेलें सो तें तांकां टर्मिनेशन जे आसा तांकां परत घेवन तांकां सद्याक सस्पेन्शनाचेर फॉर डिसिप्लिनरी इन्क्वायरी अशें घातलेलें आसा आनी दुसरे जे आसा जे जनरल सेक्रेटरी आनी विश्वेश नायक तसोच अजय कुलकर जो ट्रेजरर आसलो तेंच्यांनी खुबशे स्टेटमेंट्स मिडिया माध्यमांतून आउट केल्ले सो तेंचेरूय जो फाउंडर मेंबरांनी लेटरांत मेन्शन केल्ले की ते खूब डॅमेज आमच्या पार्टीक जाता म्हणून सो तेंचेरूय एक सस्पेन्शनाची हे काडलेली आसा आनी तांकां डिसिप्लिनरी कमिटीच्या अंतर्गत इन्क्वायरीक बसयल्ले आसा तशेंच जे सगल्यो स्टेट कमिटीज आसूं जावं ब्लॉक कमिटी आसूं जावं डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसूं ह्यो सगल्यो सद्याक डिजॉल्व केल्ल्यो आसा फॉर रिऑर्गनायझेशन कित्याक सद्याक इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा आनी केन्ना इलेक्शनाक लागून आमकां प्रिपरेशन करपाक जाय सो पार्टी स्ट्रेंथनिंग करपाक जाय सो हे सगळे स्टेप्स जे आसा ते आमी घेतलेले आसा प्लस आमी फुडें जेन्ना पावल मारता तेन्ना बरे तरेचें ऑर्गनायझेशन करून लोकां मेरेन वचून आमचे जाता तितले जे कॅन्डिडेट आसा ते फुडल्या इलेक्शनाक घालपाचे तशेंच जो ऑर्गनायझेशनल हितून आमकां मेंबरशीपूय वाडोवपाचें हेजेरूय आमी काम करतले आनी सगळ्यांक युनायटेडली घेवन हें काम आमी फुडें व्हरतले आता ते दोग जाणांक तुम्ही काढलेले आसा विश्वेश आणि अजयाक तितून तेंच्याकडे कितें एक्सप्लेनेशन बी कितें मागतले तुम्ही ना फाउंडर मेंबरांनी जे लेटर म्हाका केल्ले एज पर दॅट तांकां हांवें ऑलरेडी ती नोटीस जी आसा ती सर्व केल्ली आसा थ्रू अ ईमेल कित्याक तेंच्यांनी फाउंडर मेंबरांनी म्हाजे कडेन डिमांड केल्लो बींग अ नॅशनल प्रेसिडेंट की जे सद्याक चल्लां तितून पार्टी ऑर्गनायझेशन बिल्ड जावचे सांडून आमकां दुसरे रितीन म्हटल्यार नेगेटीव हे वयता सो तें जावपाक जायना सो ताका लागून तांकां सद्याक ते सस्पेन्शनाचेर दवरिल्ले आसा आनी तेंचेर जो डिसिप्लिनरी इन्क्वायरी आसा तो तांकांय चान्स मेळटलो की तेंचे कितें हे आसा पॉयंट्स आसा ते मांडपाक आनी एक म्हणल्यार फाउंडर मेंबर जो मनोज परब आशिल्लो तेंच्या विशयाचेर कितें तरी तुमी तांकां स्टेट प्रेसिडेंट वो कितें परत हे करपाक तुमी उलोवप बी चालू जातले सद्याक तरी तशें कांय सांगूना पूण इलेक्शन आमी विथीन 45 डेज सगळीं इलेक्शनां कंडक्ट करतले अशें थारायल्लें आसा आनी हे इलेक्शनाचे रितीन कितें आसा ते सगळे विथ अ डेमोक्रेटीक प्रोसेस जो आसा फॉलोअप करून आमी ते करतले कित्याक एज पर पार्टी कॉन्स्टिट्युशन आमचो कितेंय स्टेप आसतलो ते पार्टी कॉन्स्टिट्युशनाक पालन करूनच आमी घेतले पण तुम्ही उलयतले मनोज परबाक बी कितें चान्स दितले तुमी ना हे सगळे जे डिपेंड आसा कित्याक सगळे आमचे फाउंडर मेंबर्स आसा फाउंडर मेंबराचे थ्रू म्हाका लेटर येयल्ले आसा सो हे सगळे जे कितें घालपाक जाय फुडें व्हरपाक जाय ते आमी ऑर्गनायझेशनल रिस्ट्रेंथनिंग जी आसा ते रिस्ट्रेंथनिंगाचे हितून आमी बाकीचे डिस्कशन्स आमची मिटींग घेवन आमी करतले स्टेट प्रेसिडेंट तशेंच कमिटी इलेक्शन जातले आसता हय सगळी कमिटीची सगळी इलेक्शन आमी परत काडटले कित्याक इलेक्शन प्रोसेस कन्क्लूड करूनच फुडले स्टेप्स आमी घेतले ओके थँक्यू व्हेरी मच विरेश तुमचो टायम दिवपा खातीर बिझी आसा थँक्यू